Some rituals don't have a written beginning. No dates, no documents. They simply continue. Year after year, generation after generation. This is Kundai, and this is a ritual the village never let go. Near the Navadurga temple stands the shrine of Sri Siddheshwar. Once every year, Kundai gathers here for Kadda Puja. Its origin is unknown, its presence unquestioned. To understand this ritual, you must understand the Shenvi Kundaikars. For centuries, their name has been linked to land and legacy. Inside their ancestral mansion, tradition feels lived in, not just preserved. आमकां तितली खबर ना, पूण भाऊ जवळ जवळ आमचो खापट शेंडो पडटा. नांव दिवाजी आनी तेंच नांव म्हज्या आज्याक आयलें आनी त्या आज्या फाटल्यान म्हाका तांचें हें कुंडेकर नगरान आमचो काका श्रीकांत म्हणून ताज्या फ्लॅटार आसा. सगळ्यो सामुग्री बूट पेटे पागोटें सगळें दवरलां आनी अजून पासून ताज्या कृपेन ताज्या ब्लेसिंगान हांव ह्या घरान आसा. नामांकीत घर अशें करून थोड्यो वस्तू हांगा आर्टिस्ट हे ते घेवन गेले. तांणी पळोवन ते अजाप जाले आनी तांकां तें आवडलें आनी नांव उरलें. आमचें बालगंधर्व 1953 आयिल्लें हांगा तांणी मैफल केली ह्या हॉलान आनी सकयल ताज्या लॉजान. आनी त्या वेळार कितें करप, केन्नाच कुंडेकारागेर वता अशें म्हणप ना, चौकेर वता म्हणून. चौकी म्हणजे कोर्ट. सगळ्यो जस्टिसो हांगाच जाताल्यो. तेन्ना ग्रामपंचायत ना, मामलेदार ना, हें ना, कळ्ळें. सगळें हांगा. खुबशे देवळांनी आमचे कुणेकार कुटुंबाचे उत्सव जाता. फॉर एग्जाम्पल मेन आमचे कुलदेव शांतादुर्गेक कोवळ्या उत्सव जाता. दुसरें म्हणल्यार आमची ग्रामदेवी नवदुर्गा हांगा उत्सव जाता. आनी तेच भायर आमचे शांतादुर्गा कुमार जुवेकरीण आनी इवन आमचे मंगेशी उत्सव जाता. आमचो जाणटेल्यांचो ची पुर्वपुण्याय आनी आमी देवीचो आशिर्वाद म्हणूं येता. हे उत्सव सगळे अजून पर्यंत चल्ल्या. आनी हे जे उत्सव म्हणजे जे कुंडयकर कुटुंबाचे जावं देवळांनी उत्सव जावं आमची चवथ आसतली किंवा आनी कुटुंबाचे जे उत्सव आसतले ते आमच्या कुंडयकर ट्रस्टा तर्फे मॅनेज केल्ले वता सगळे. हय, ट्रस्ट कंप्रायजीस ऑफ ऑल द फॅमिली मेंबर्स. आमचे ट्रस्टान 5 मेंबर्स कमिटी आसा आनी पूण आमी सगळे एकठांय जावन एक जावन डिसिजन घेता. ही जी आमची व्हडली लेगसी कुटुंबाची आसा ती अजून पर्यंत चलिल्ली आसा. म्हजें प्रेजेंट जनरेशन न्ही तर म्हजे फाटलो म्हजो नेप्यू म्हज्या बापोल भावाचो चलो सुद्दां ज्यो ह्यो कितें एक्टिविटीज आसा चवथीन म्हणनाका किंवा देवळाचे कांय आमच्या कुटुंबाचे उत्सव आसा तातूंत इंट्रस्ट घेता. Kadda Puja doesn't belong to one family, yet it cannot happen without them. That balance still holds. Temple priest Appa Joshi and his son Ajinkya Joshi speak of legends passed orally. No fixed answers, only meanings shaped by lands, seasons, and traditional village life. आमच्यो ज्यो धालो आसा त्यो पौष शुद्ध नवमीची पालखी जाली की आमची जी महिला ज्यो आसा त्यो धाला मांडार वचून धालो सुरवात करता आनी आमचे धालो सोंपपाक आमकां आयतार नाल्यार बुधवार मेळप आसता. त्या प्रमाणे अंदू आमचो बुधवार दीस जे आज सांजे 10-11 वरांचेर सुमार आमचे सांस्कृतीक जे देवकार्य जें आसा
तो माणकार चोरू शिजयता. चोरू शिजोवन जालो की धाला मांडाचेर चोरू फाफडप आसता. तो फाफडून जालो की मांडाची पुजा, मांडार जे धार्मीक विधी आसा तितक्यो विधी जावन मागीर आमची सिद्धाची जी कड्डाची पुजा म्हणून आसा ती सिद्धाची पुजा जाता. बायलो धाला मांडार ओवी स्टार्ट केल्यो की थंय आरती सुरू जातात. उजबत्तीत पंचोपचार पुजा सुरू जावन नैवेद्य आसता तो कुणेकार शेणवी कुणेकार आसा तांचो आसता. तो लोकूय नैवेद्याक काडटा, फुलां फळां सगळें घेवन येता आनी मागीर आमची पुजा सुरू जाता. पुजा सुरू जाली की जो पुजा करणार आसा ताणें पंचारतीन ते कड्डाक उजो लावप आसता, म्हणजे करड पेटोवप आसता. ते पेटयले की मागीर सगळे लोक ज्याणे ज्याणे करड देवाक दिल्ले आसता थोडे आंगोवनूय दिता, थोडे आपले खुशीन हाडटा. ते करड 10 जाणूय हाडटा आनी सगळे हाडून थंय तें घातिल्लें आसता, पसरलेलें आसता, ताका उजो लायता. आनी तें चालू आसतना भितर रावन जी पुजा करता ताका भितर अजून पर्यंत कसलोच त्रास जाल्लो ना. आनी हो सिद्ध जो आसा तो सिद्ध हो ऋषी तो म्हणजे मुनी तो सिद्ध म्हणजे सांगपाचें म्हणजे संन्यासी पद्दतीचो तो ऋषी आसा. तो पयलीं आमकां जाणट्यांनी सांगिल्ल्या प्रमाणे कुणेकारागेर एक ऋषी आयिल्लो आनी ताणें घरान कोण नाशिल्ली, एक बायल मनीस आशिल्ली. तिका सांगलें की आपल्याक साधना करपाची आसा, ती साधना करता आसतना तूं मात भायर पळोवं नाका. आनी थंय तो साधनेक बसून ताणें ती एकटीच आशिल्ल्या कारणान घराक कुरकूट आशिल्लें. तो साधनेक बसून ताणें मंत्र सामर्थाचेर आपल्या अग्नी प्रज्वलीत करून तो हवन हाज्या प्रमाणे ताजें कितें ध्येय आशिल्लें, कितें करपाचें आशिल्लें तें ताका खबर आशिल्लें. तेन्ना आमकां कांय खबर ना. आमच्याय जाणट्यांनी सांगिल्लें तें हांव सांगतां की तो सिद्ध ऋषी राखणदार बी अशें कांय न्ही. तो कुणेकार शेणवी कुणेकार घराण्याचो सिद्ध. कुणेकार आयल्या घरान येवन ताणें तें हवन केल्लें. हवन करतकर उजो मोठो जातकर बायल मनीस एकटी बायल मनीस आशिल्ल्या कारण तें दार उगडपाक आनी ताजी दृश्टी थंय वचपाक दोगांची दृश्टादृश्ट जाली. आनी तो उठलो आनी ताणें सांगलें, ताणें कितें तरी तांकां सांगलें तें सारकें हें ना. पूण आनी तो थंय येवन गुप्त जालो. ही जी गुहा आसा ह्या हांगा गुप्त जाला. आनी ताणें सांगलें की तुमकां घराण्याचे सगळ्याचे आपूण उत्कर्श करतलो, पूण एक सोमवार तिळसांचे आपल्याक वात लाया आनी एक नाल्ल तुमचो पयलीं फोडा. त्या प्रमाणे पुर्वापार पासून ते आमचे जाणटे तांचे जाणटे हे करीत आयले आसतना अजून सुद्दां ती सेवा तांची अजून चालू आसा. तो लुप्त जावपाक ठिकाण तें पाशाण. तो त्या जाग्याचेर कशा पद्दतीन लुप्त जालो, कितें जालो खबर ना. ताणें आपलें प्रत्येकाक सांबाळा अशें न्ही की बाबा तो गांवांतल्याच लोकांक सांबाळटा. तो उल्याक प्रत्येकाक पावता. ताज्या भावार्थान प्रत्येक जण त्या स्थानाचेर ताका सेवा म्हणून नाल्ल अर्पण करतात. कारण नाल्ल हो श्रीफळ पयलो माळ कुणेकाराचोच, शेणवी कुडणेकर कुटुंबाचोच. कड्डा पुजेच्या निमतान सुद्दां जो नाल्ल पयलो फोडटा गांवी घराणें जावन तें घराणें जातकीर पयलीं नाल्ल कुणेकाराचोच. जो पर्यंत त्या कुटुंबांतलो व्यक्ती पुरुश व्यक्ती त्या स्थानाचेर दिसना आमकां सांगणें करपाचो गाराणें घालपाचो हें ना, कितें मान्यता ना. कारण निदान तो दिसपा जाय. आमी आतां तांचें वय जाल्ले प्रमाणान तांकां सोपणां वयर चड जायना. पूण इतलो लोक थंय येता नाल्ल फोडून जातकीर सुद्दां पयलें वळें ताज्या हातान दितात आमी. One question remains central. Why is Karad hay burnt on such a large scale? Ajinkya offers a thought: fire not as destruction but transformation. आतां करडूच कित्याक? आतां आमकां करड म्हणल्यार क्षुल्लक गजाल दिसता, पूण पयलीं तण हेंच छप्पर आशिल्लें, तण हेंच खाण आशिल्लें. आतां गोरवांक सुद्दां खाण हें तरेतरेचे पेंड म्हणा, कडबो म्हणा, तरेतरे भायल्यानूय मेळटा. पूण पयलीं शेती हेंच उत्पन्न आनी शेतीचे तांदूळ मनीस खावप आनी तण हें जनावरांक. पूण सिद्ध हो जरी मनुष्य रुपान जरी देवाचो अंश आमी म्हणया ताका, तो प्राण्यांक म्हत्वाचो. गाय म्हणा, म्हशी म्हणा, कुत्रो म्हणा, म्हणजे शुद्धीकरणाचें माध्यम म्हणूंक शकता. म्हणून आमी ती विभूत थंय जी जळून वता न्ही ती आमी कपलाक लावन घेतात. आनी शेवटी राख, त्या प्रमाणान तूं राख. राखेचे 2 अर्थ आसा, रक्षण कर किंवा
आनी आपणें विचार करप की शेवट राखप आपणें रावप सत्यान रावप अशें म्हणना की बाबा मनीस चुकना मनीस चुकता पूण चुकींतल्यान शाणो जावप आसता तें शाणो करपाक मार्ग कोण दाखयता तो दाखयता कसो दाखयता उजवाडान दाखयता. Behind the ritual are unseen custodians, families like that of Sitaram Govind Naik, entrusted with shrine revenue for generations. No records, only trust. ही परंपरा म्हणल्यार कितें आसा ही हांगसर पळय उत्सव जातात संवसारपाड्याक जातात संवसारपाड्याक आमची 3 नाटकां जातात एक संवसारपाड्याक 3 नाटकां जातात आनी म्हालवण म्हयन्याक आमचो धालो चलता. आमी कितें करतात कसलेंय हें तर कितें आसत कोणें पुजा बिजा बांदिले सांगत जाल्यार आमी ती गोब्याची पुजा आमच्या घराण्यांकच आसा पयलीं सुद्दां ज्या टायमार म्हाजो बापूय बांदतालो म्हाज्या बापाय पयलीं आजो बांदतालो ताजे उपरांत बापूय बांदता आनी बापूय उपरांत आतां हांव बांदतां तेन्ना हांव बापाय वांगडा आशिल्ली येतालें केन्ना जो म्हाका दिसता हांव जवळ जवळ 12-13 वर्सां आसतलो तेजे पेक्षा ल्हान सुद्दां म्हणल्यार जाता. तेन्नाच्यान म्हाका खबर आसा हांगसर बापूय बांदतालो बापूय वयतकीर ताच्या फाटल्यान हांवें कॉमेर्स केला आनी थंय इतकेंच आज तुमी पळयतले थंय तुमी आज आसतलेच न्हू आज थंय उत्पन्न कितलें येता पळय न्हू तितकें उत्पन्न म्हाका येता. तितून कोण ना एक अधिकार कोण मागना आमी कोणें खुशेन कोणाक तितून एक वळें दिता नाल्ल फोडटा प्रत्येक जाण नाल्ल हाडटा एक नाल्ल हाडटल्याक वळें दिता आनी एक नाल्ल वळें म्हाका अशें करून आमचो तो एक तरी साक भरून तरी आमी ती वळी व्हरतात घरा कडेन. And as the day approaches, Kundai slows down. Fields pause, homes gather. No announcements, everyone already knows. Fire rises, hay crackles, prayers follow. This is not spectacle, this is continuity. Kadda Puja has no recorded beginning, but as long as the land is respected, the village remembers its role. The ritual will continue.